म्हजें नांव ऑल्विन मियार पिरगजीचो. म्हाका एक एलर्जी आशिल्ली पयलें. खंयचेंय मांस कुंकडा मांस सोडून दुसरें खंयचेंय केल्यार बिफा मांस बोकऱ्या मांस दुकऱ्या मांस खंयचेंय केलें जाल्यार म्हाका आंग कुरजूंचें आनी सगळें माथें सगळें कुरजूंचें आशिल्लें. ताजे उपरांत हांव पोट्टा रेतीरे गेलो 10 वर्सां पयलें. ते रेतीरेंतल्यान फाटीं येयल्या उपरांत म्हजी एलर्जी गेली. आजीक हांव पुरा खाता सगळें मांस खंयचेंय. म्हाका खंयचीच एलर्जी ना. तें एक. दुसरें म्हाका एक अशें बियर पिवचें पिशें आशिल्लें. फ्रेंड्सांक वचून घट्ट पियेतलो. त्या दिसा हांवें निश्चय केलो 10 वर्सां पयलीं पोट्टा गेल्ल्या कडेन हें म्हाका बरें आयकलें हांवें सोडिचें म्हण सांगून. आतां 10 वर्सां उतरलीं. फाटल्या 10 वर्सान कितेंच ना. बियर वायन सूर खंयचेंच हांव वापरून ना. प्रेज द लॉर्ड. आनी प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आनी म्हज्या सांगात आसलें आनी कोणी आतां पियेतल्यांचे मदें खंय पार्टी फंक्शन पियेतल्यांचे मदें बसल्यार म्हाका खंयचीच ताळणी येना आनी म्हाका पियेचें बगना. आनी एक्चुली कुमसार जावन सुमार तेंप जाल्लो. कालच्या दिसा कुमसार जालो. मतीन आसलें व्हडलें वजें म्हाका सेकेल दवरलें बरें जालां. मस्त रिलॅक्स जालो हांव. ह्या खातीर देवाक अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी पडोल सेकेल बसूंक जायना म्हूण सांगून आयिल्लें तें म्हजें बायल एक्चुली. देवान ताका गेल्लें बरेंपण तें म्हाका गेल्लें बरेंपण. वय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड.